SIP फायली म्हादयचे विशयाचेर लीव ग्रांटेड म्हणून 20 नोव्हेंबराक केस येतली अशें म्हणून जे सांगना हें लीव ग्रांटेड म्हळ्यार एक आतां सिवील अपील एडमीट जाता. आज 2023 ज्यो केसी चलता सुप्रीम कोर्टान ह्यो 2018 आनी 19 केसी. हाजो अर्थ कितें, आज जेन्ना ही लीव ग्रांट जाल्या ही केस येतली 24 नाल्यार 25 24-25 तुजो येवपाची शक्यता ना. हाजो अर्थ दीस इज जस्टीस फर्दर डिलेड अँड जस्टीस फर्दर डिनायड. कर्नाटका इज सिटींग प्रिटी. कर्नाटका सुशेगाद आहा. कर्नाटकान सगळें केल्ल्यान आमचे गोंयचे सरकारच्या आदवोगादांनी थंय मागूंक जाय आशिल्लें कंटेम्प्ट पिटिशनाचें कितें जालें. आमचें इंटरलोक्युटरी एप्लिकेशन जें आमी घाल्लें ताचो सोक्षमोग जाय म्हणून आमी ओके रावले लीव ग्रांटेड. इतले आदवोगाद घेवन गेले. सगळो पयशांचो नाश दुसरो. हाजेर क्लियर कट कळटा की ह्यो गोंया खातीर हो कसलोच विजय न्ही. गोंयचो कांय जैत जावना कोर्टान. हें फक्त फुडें पडलां आनी फुडें पडून 2025 मेरेन हाका रिजोल्युशन जावचें ना. आनी दीस जस्टीस फॉर म्हादय एंड फॉर गोवा इज फर्दर डिलेड एंड फर्दर डिनायड. इतलेंच हाजो आमी सारांश घेवंक शकता.